देवा बापाचे आमच्या समया जेजू क्रिस्ताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. अधिक मोगाचे न्हू तुमकां हर एकल्यांक दैवीक उलो रेतीर मंदिर मुल्की हांगा तावन भागी नातालां फेस्त, संतोषभरीत नातालां फेस्त आनी आशिर्वादाचें नातालां फेस्त हांव मागतां. सडवणदार आमकां आजल्माला, सगळ्या संवसारार उजवाड फांकला. सडवणदार आज आमकां जल्माला, सगळ्या संवसारार उजवाड फांकला. सडवणदार आमकां आज जल्माला, सगळ्या संवसारार उजवाड फांकला. सडवणदार आमकां आज जल्माला, सगळ्या संवसारार उजवाड फांकला. हो मोगाचे न्हू नातालांच्या ह्या शुभ संदर्भार जायती जाणां आपलो जनन दिवस आचरतात. ह्या नातालाच्या हप्त्यांतच जनन दिवस आचरतात. तांचे सांगात आमी संतोष पावता, तांचे देवाचे विस्नार आशिर्वाद आमी मागता. सांगातास काजाराचो वार्षिक दिवस आचरतात. तुमी ह्या दिसांनी तुमच्या घरांत रोसाचें कार्य आसा, खराराचें कार्य आसा आनी कुंभाराची कार्यां आसात, जुबलेव आसात आनी काजारांची कार्यां आसात आनी विविध कार्यक्रमां नव्या घराची उक्तावणां आसात. आमच्या सर कार्यक्रमांचेर जेजू बाळकाचे विशेष आशिर्वाद आमी मागता. जनन दिवस आचरतात. जॉयल पिंटो जर्मनी, 46th बर्थडे नॉयल डिसोजा वकोला. तुमच्या सांगाता आमी संतोष पावता कित्याक सडवणदार आमच्या मदें जल्माला. संतोषान बोबार बेथलेम शेरा, तारका जायला तुझ्या दारा. संतोषान बोबार बेथलेम शेरा, तारका जायला तुझ्या दारा. सगी सोराय मनशा बाळ जाला, मनशाक सोडोवच्याक मनीस आला. दैवी कलोरेत्र मंदिराद्वारे जायती आशिर्वादां, जायती बेसांवां, जायती अजापां, जायती देवाची कृपा अनुभव केलेली ती देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. दैवीक काकुतीच्या मानाक आनी जेजूच्या आनी मरियमाच्या खतावेण काळजाच्या मानाक शांती नोरोना आनी कुटुंब, रेचल मोरास मँगलोर, अश्विन आनी कुटुंब कॅनडा, मेल्विन कॅस्टेलिनो आनी कुटुंब वालेन्सिया. जेजू बाळकाच्या मानाक जुली जोसेफ डिसिल्वा सावंतवाडी. बरें एक काम मेळ्ळेल्या पासत प्रितेश फेर्नांडीस शिरवा, वाल्टर पुष्पा फेर्नांडीस शिरवा. जेजू बाळकाक अर्घ आनी होगलाप दितात. बरें काम मेळ्ळेल्या पासत, विजा मेळ्ळेल्या पासत आनी आपलें काम सगळीं आपलो वावर सगळो सुफळ जाल्ल्या पासत सेलिन डिसोजा कुवेट, फौस्तीन आनी कुटुंब कोणाचे, वेरोनिका टेलिस आनी कुटुंब कारकळा. जेजू बाळकाच्या मानाक जायतीं आशिर्वादां कुटुंबाचेर देवान उतरल्या पासत अँड्रू सिक्वेरा मँगलोर. जेजू बाळकाच्या मानाक आनी सर आशिर्वादां पासत वीणा लोएल्ला मार्ता मुक्का. जायतीं आशिर्वादां बेसांवां देवान फावो केल्ल्या पासत बर्नी मँगलोर. हांचे सांगाता मेळोन आमी जेजू बाळकाक देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवया. हरसी मनशा तुझ्या तारका, स्वागत कर तुझे बाळका. हरसी मनशा तुझ्या तारका, स्वागत कर तुझे बाळका. आयला तो तुका सोडोवच्या, ताचे संगी सर्गार व्हरोवच्या. विविध त्या सांग खातीर मागोवंक उलो दिला. तांच्या समेस्त पासून मोगाच्यान आमी मागया. थॉमस डिक चोजा वर्काडी आनी तशेंच लॉर्ना मेंडोन्सा मुंबय आनी बरी भलायकी मेळच्या पासत लिडविन पिरेरा हैदराबाद कॅन्सर पिडेस्तान ही मागोवंक उलो दिला. कॅस्ट्रायटीस, एसिडिटी आनी पायल्स मुलाव्याधी पिडे वरवीं जायती जाणां कश्ट जातात. लिव्हरांत जे समस्या आसात, गॉल ब्लॅडरांत स्टोन जाल्यात, ते काडीचे म्हण सांगल्यात, एकल्याची सर्जरी जाल्या. रेनिटा म्हणल्यार ताका संपूर्ण बरी भलायकी मेळच्या वचत. किडनी फेलियर जाल्ल्यानी मागोवंक उलो दिला. तांची डायलिसीस चलोवन आसा. मुताचें इन्फेक्शन आसा, सबारतनाक युरिनरी इन्फेक्शन, गॉल
ह्या त्या युरिनरी ब्लॅडराच्यो समस्या आसात, PCOD आनी फायब्रॉइड्स आनी तांच्या गर्भाच्या समस्या आसल्या जायत्या भयण्यांनी स्त्री आनी आवयांनी मागोवंक उलो दिला तांचे खातीर मागया. भुरग्यांचे देण्यानांतल्यान बसत मागया. दंपराकाटी अस्कत जाल्यार सोलोंक सारकें जायना तांच्या पसती आमी मागया. पाटीच्या कण्याची दूख, स्लीप डिस्क जाला तांकां देवान बेगीन सूण करचे. बशेंच बुसांची दूख, बावळ अस्कत आनी थोड्यांक आर मारल्या, कोमटेची दूख आसा आनी थोड्यांक मानसीक पिडेन दवरी कश्ट जातात, राती न्हीद पडना आनी थोड्यांक कितें कितें मतीन चिंतना येतात आनी जीव घात करया म्हण जाता. कानांत आवाज येता, वर्टिगो जाता, बॅलन्स सारकें करूंक जायना. दोळ्यांची दिश्ट उणें जाल्यार काम करची, परगांवन काम करनासा तरणाटे तांकां आतां दोळ्यांची दिश्ट गेल्यार काम येवची साध्य आसा. तांकां बरी दोळ्यांची दिश्ट मेळचे खातीर मागया. काजर जावंक आशिता, बरी सैरीक जावचे पसती आमी मागया. कुटुंबा जिवितांत जायत्या जाणांक फूट आयल्या म्हणजे विंगड जावं पडोन आसा त्या दादल्यान आनी स्त्रियांनी एकामेकाचो मोग कर. काजारी बोपय सक्रामेंतांनी सांबाळचे खातीर मागया. प्रायवंत आसा तांकां भुरगीं पळयनात, तांकां आश्रमांत घालूंक पळयतात, तसल्यांक आश्रमांत घालिनाशें. भुरग्यांनी कुटुंबाच्यांनी तांकां बरें करून पळयचें. अनाथ भुरग्यां बसत मागया, अनाथ स्त्रिया बसत मागया. ह्या दिसांनी काजारां जावचीं आसात, बऱ्या तरान जावचे खातीर कराराचें कार्य आनी घराचें उक्तावण जुबलेव हे सगळे बऱ्या तरान जावचे खातीर जायतो लोक ह्या दिसांनी पैण करनासा, तांचे पैण सुरक्षीत जावचे बसत. साहित्य गांवांनी विशेश हिंव आसा. हिंवा वरवीं कोणी जिवाक आपाय काडनाशें सर गरजां बसत. भावार्थान विस्वासान जेजू बाळका लागीं आमी मागया. अर्गां दिव्या आज देवा बापा, ताच्या पुता आमच्या तारका. अर्गां दिव्या आज देवा बापा, ताच्या पुता आमच्या तारका. हसिया ताच्या पवित्र आत्म्या, आता आनी ससनाच्या ससना. भोवमोगाचें मरण पावली आमच्या मालगड्यान सुय आमी मोगान उडास करया. तांच्या समेस्त तांच्या आत्म्याच्या साल्वासावा पसत आमी मागया. बेनेडिक्टा आनी फ्रांसीस डिसोजा निर्मार्गा कुटुंबान मरण पावल्या समेस्त मालगड्यान उडास करता. प्रमिळा वाज कुंदापूर, देवादीन सिरिल डिसोजा ताणे कुर्ला, कॅल्विन पिरेरा दुबई, गॅस्पर मोंतेरो ताणे वेस्ट, नेरी पिरेरा ताणे वेस्ट, मार्सेल मार्टिस पांबुरू, मॅगदलिन मार्टिस पांबुरू, फ्रांसीस डिसोजा मुदरंगडी, मेरी डिसोजा मुदरंगडी, सिस्टर ॲग्नेस मार्टिस पांबुरू, प्रेसिल्ला नाझरेत पांबुरू, मारियो डिसोजा उडपी, जोसेफ आनी आपोलिन मोंतेरो सुरतकल, पीटर मोंतेरो सुरतकल, 40th डेथ एनिवर्सरी लुईस मिनेज सुरतकल. कुटुंबात मरण पावल्या समेस्त तांचो उडास करता. वेरोनिका टेलिस आनी कुटुंब कारकळा, देवादीन फेलिशियन रिचर्ड डिसोजा कुटुंबात मरण पावल्या समेस्त तांचो उडास करता. रेजिना पिंटो आनी कुटुंब मँगलोर. 29th डेथ एनिवर्सरी जॉयस लॉरेन रस्किन्ना कुर्ला वेस्ट कुटुंबात मरण पावल्या समेस्त तांचो उडास करता. निर्मला लोबो मँगलोर, देवादीन चार्ल्स आनी सिसिलिया सिक्वेरा बँगलोर, फ्रेडरिक वेगस आनी सिसिलिया डिसोजा आनी तांच्या कुटुंबात मरण पावल्या समेस्त तांचो उडास करतात. आनी तशेंच कुटुंबांतल्या समेस्त तांचो उडास करता. तेरेसा डिसोजा पुत्तूर मरण पावल्या समेस्तां ससनाचो विशय मागया. जेजू बाळकाचो उजवाड तांचेर आमी मागोवन घेवया. सरबंदार आमकां आज जल्माला, सगळ्या संवसारार उजवाड पावला. सरबंदार आमकां आज जल्माला, सगळ्या संवसारार उजवाड पावला. गीत नंबर H10, गीत नंबर H10. बेथलेहेमाशेरा गोरवांच्या गोट्या, जल्माला आज आमचो सोडवंदा. मोरयेचे द्वारी आयलो संवसारी, राया सोराय करया नमस्कार. नामान नामान बळका करया बोडब्याचे गाया. नामान नामान तारका गाव्या गीता उल्हासा.
नामान बाळोका करया बोडव्याचे गायन नामान तारका गाव्या गीता उल्हास बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. अधिक मोगाचेनो आज नातालांचो संभ्रम तुमकां समेस्तांक संतोष भरीत खुशाल भरीत आनी आशिर्वादांचे नातालां फेस्त हांव मागतां. नातालां फेस्तांतय देव मनीस जाल्लें आमी संभ्रमता. देव मनीस जालो सतान आनी कुरपेन भरलेली ताची महिमा आमी आमच्या जिवितांत अनुभव केल्या. ताका स्विकार केल्या समेस्तांक ताणें देवा बापाची भुरगीं जावचें हक्क दिलें. म्हाका तुका ताचे थंय देवा बापाची भुरगीं जावचें हक्क आसा आनी ताचे तावन जिवीत आनी उजवाड जोण घेवन महिमेची जिवीत जियोंक सर्व आशिर्वाद आमकां आसात. तर आज आमी संतोष पावया. देव मनीस जाला आनी आमच्या मदें तो जियेता. तो इम्मानुएल जाला. ताच्या एकवटांत आमी महिमेचें जिवीत जियोंक फुडें सरया. तर हे मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना आमचे पातकांची आमी वळख धरया. उजवाडान जियोवचे बदला काळोखान जियेल्या पासत आनी समयान दिल्लो उजवाड आमी तिरस्कार केल्ल्या पासत बक्षाणें मागोवन आमी सांगाता म्हणया. हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगेवन सदांच अवकार मरये आनी सगळ्या देवदूतांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सरेस्वरा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थन मागता. सर पदवीदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोमिया काकूत सोमिया काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सोमिया काकूत सोमिया काकूत. व्हडा संतोषान आनी आनंदान देवदूतां संगी महिमा गीत आमी गावया. महिमा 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 देवाकू सगी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी. सर्वेस पोरा देवा सर्गीच्या राया सरपोद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिन वाजता. तुझ्या तो वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता. सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्यास पुता. सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप करता. आमची काकूत कर आमची काकूत कर. तू बापाच्या उजव्यात बसता आमचे मागणे मानून घे. की त्या पवित्र आत्म्या सांगती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता
Jesus Christa. Ye close to Povit, ye close to Ishwar, ye close to Parameshwar. Amen, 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 amen. प्रार्थूया. देवा, मनशा कुळाच्या रचणारा आणि सोडवणदारा, मनशाक तुझ्या सारख्या सोरोसून एक व्हड अजाप तुवें केले आणि पातकांतलो ताका सोडोवन आनी नवी रचना करून त्या वरन अदीक व्हड अजाप केली. तुजो अनंत पूत ससनाक तुझ्या दैव सैंबाचो भागीदार आज आमच्या मनशा सैंबाचो भागीदार जावंक पावलो. ताच्या मनशा सैंभा वरवीं आमी ससनाक ताच्या देव सैंभाची भागीदारां जावच्याक तूं आमकां फावो कर. त्यास आमच्या समिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, जो खरो देव तुझ्या सगळ्या पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. इजाया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वसाप. पर्वतार कितली सोबीत पावलांती संतोषाचो संदेश हाडून येताल्या दुताची. तो शांती परगडटा, बरी कोबार हाडटा, सोडवण बसयता आनी सियोनाक म्हणटा, तुजो देव राजवट चलयता. आयक तुजे राखणे आपलो ताळो उबारतात, ते सगळे संतोशान बोब मारतात, कित्याक ते आपल्याच दोळ्यांनी सियोनाक परतून येता त्या देवाक पळयतात. जेरुजालेमाच्या पाड पडिल्ल्या जाग्यानो सांगाता मेळून बोब मारा, संतोषाची गितां गाया, कित्याक सरेस्पोर आपल्या परजेक बुजयता. जेरुजालेमाची तो सोडवण करता, स राष्ट्रांच्या दोळ्या मुखार आपलो पवित्र बावळो प्रदर्शीत करता. पृथ्वेचो सगळ्यो शिमो आमच्या देवाची सोडवण देखतालो. देवाचे उतार हे देवाचे वडपकार. पृथ्वीच्या शेकान शेक आमच्या देवाची सोडवून देखली. पृथ्वीच्या शेकान शेक आमच्या देवाची सोडवून देखली. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया, कित्याक ताणें केल्यांत विचित्रां. ताच्या उजव्या हातांत आनी पवित्र बावड्यां जैताने आपणायला. पृथ्वीच्या शेकान शेक आमच्या देवाची सोडवून देखली. सर्वेस्परान आपली सोडवण कळीत केल्या. जनांगा हुजीर आपली निताने उगडल्या. इस्रायेलीच्या घराण्या थंय ताका आसलेल्या विश्वासी मोगाचो ताणे उगडास काढला. पृथ्वीच्या शेकान शेक आमच्या देवाची सोडवून देखली. प्रितुमेर शेकान शेक असलेल्या लोकां आमच्या देवाची सोडवून देखल्या. सर्व निवास्यानो सर्वेस्पराक जय जय म्हणा. उल्हासान गितां गावून ताका हरसिया. पृथ्वीच्या शेकान शेक आमच्या देवाची सोडवून देखली. पृथ्वीच्या शेकान शेक आमच्या देवाची सोडवून देखली. एब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप.
भावा भयण्यानो, आदी मोगा परत्यान परत्यान आनी साबार तरांनी प्रवाद्या मुखांतर देव आमच्या पुर्वजां लागीं उलयलो. पूण ह्या शेवटीच्या काळार आपल्या पुता मारिपात तो आमचे लागीं उलयला. हाका ताणें सगळ्यांचो वारीसदार नेमला. हाचेच मारिपात ताणें पयलें सगळी सृश्टी रचली. वो पूत आपल्या बापाचेंच महिमेचो परजळ आनी ताच्या व्यक्तित्वाचें संपूर्ण सारकें. तो आपल्या शक्तिवंत उतरान सगळी सृश्टी सांबाळता. मनशा कुळाचें पाताक धुवन काडतच तो आतां सर्गी महिमेंत देवाच्या उजव्याक बसला. ताका देवदूतां प्रास उंच उबारला आसता तांचे प्रास चड श्रेश्ठ नांवी ताणें जोडलां. दुतां भितरल्या कोणाक तें देवान केन्ना तरी म्हणलें आसा, तूं म्हजो पूत, आयच्या दिसा हांवें तुका जल्म दिला, वा हांव ताका बाप जातलो आनी तो म्हाका पूत जातलो. आनी परत्यान आपल्या प्रथम पुताक संवसारी धाडलेल्या वेळार तो म्हणटा, देवाचे समेस्त दूत ताका नमस्कार करूं. देवाचें उतर, देवाचे उडुपकार. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. एक पवित्र दीस आमकां उदेला. येया तुमी जनांगणो, सोम्याक आराधन करा. आज संवसारी एक व्हडो प्रकाश पांकला. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो, तुमचे सोवे असो. सजवाव परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. वेळा काळा पूर्वी शब्द आसलो, शब्द देवा सोबे आसलो, शब्द देव जावन आसलो. वेळा काळा पूर्वीच तो देवा सोबे आसलो. सर्व वस्तू ताचे मरिफात रचन जाल्यो आनी रचलेली खंयचीच वस्त ताचे विने आयली ना. रचल्ले हर एक वस्तू ताचे थांव जीव जोडलो आनी तो जीवच मनशा कुळाचो उजवाड जावंक पावलो. तो उजवाड काळोखांत प्रकाशता, ताका आटापूंक काळोखी निमती जाले ना. हर एक मनशाक उजवाड आयतलो. खरो उजवाड संवसारी येवचो आसलो. तो संवसारांत आसलो पूण ताचेच मरिफा जाल्लो तो संवसार ताका वळखलो ना. तो आपल्या मदें आयलो आनी ताचेच परजेन ताका घेतलो ना. पूण आपणाक स्विकार केल्ल्या समेस्तांक, म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले. ती जल्माली न्हय रक्तमासा वरवीं वा कुडीचे सैमीक वडणे वरवीं वा मनशाच्या कुशे वरवीं, बगार देवा वरवीं. आनी शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी कुरपेन आनी सतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली. महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक साजली. देवाचे उतर हे भगनी तुका क्रिस्ता.
शुभ तुझ्या उतरा वरवीं बक्षुपात आमची वाडोवपा बरतमसो. Blessed Christmas, Happy Christmas, Merry Christmas, and a prosperous New Year 2025. भागी नाताला फेस्त, खुशाल भरीत नाताला फेस्त, संतोष भरीत नाताला फेस्त आणि समृद्धीचे नवे वर्स 2025. ह्या तरासो नामान मोगाचे न्हू ह्या दिसांनी चड आनी चड आमी आयकता आनी एकामेकाक आमी उल्हास पाठयता. कित्याक समी जेजू क्रिस्त आमच्या जिवितांत आयिल्ल्या वेळार हर तराची समृद्धी आमची जाता. संवसारी लौकीक समृद्धी, आमच्या जिविताची समृद्धी आनी मात न्ही आध्यात्मीक तरांनी आमी खरे समृद्धीचे आमी जाता. देखून नाताला फेस्ताच्या संतोषाच्या वेळार, आनंदाच्या वेळार, ह्या सम्राच्या वेळार आमी बरेंकन सोबीत सुंदर जावन न्हेसता, सोबीत सुंदर जावन आमची घरां आनी आमचे वस्तू सगळे सुरंगारायता आनी आमी सजयता. तशेंच आमी संभ्रम करता, बरें जेवता, खाता आनी बरें भोंवता आनी जायत्यो बऱ्यो संगती आमी करता. आनी ताचे पैकी भोव अपुर्बेचें जावन आसा आमचें जिवीतच अपुर्बेन तें बदलता आनी आमच्या जिवितांत जायतें दान धर्म करून आमचें जिवीत आमी सुफळ करून घेता. आयच्या वांजेलांत आमकां 3 संगती स्पश्टरान आमकां आयकोंक मेळटात आनी आमच्या नियाळाक जायते दैवीक संदेश दितात. पयली संगत जावन आसा सगळ्या सृश्टे आनी देवा मदलो संबंद. दुसरें देवा आनी मनशा मदलो संबंद. आनी तिसरें देवानच मनीस जावचें. पयलें देवा आनी सगळ्या सृश्टे मदलो संबंद. आयच्या वांजेलांत जुवांसो वांजेल पयला वसर पयल्या वळीर तावन 18वी वळ पर्यंत हांगासर आमकां वाचूंक मेळटा. वेळा काळा पुर्वी शब्द आसलो, शब्द देवा समें आसलो आनी शब्दच देव जावन आसलो. ताका रसोंक ना, वेळा काळा पुर्वीच तो देवा समें आसलो. सर वस्तू ताचे मारिफात रचन जाल्यो, रचलेले खंयचीच वस्त ताचे विणे आयलेली ना. हाचो अर्थ देवान सगळें रचलें ताच्या शब्दा मुखांतर, थ्रू हिज डिवायन वर्ड, दॅट इज द लोगोस. दैवीक शब्दांत तें सगळें रचलें आनी तो शब्दच जावन आसा. देवाचो पूत ताचे तावन उब जाल्लो, ताका रसोंक ना या तो जल्मोंक ना, बगार देवा तावनूच उब जाल्लो. खरो देव तो जावन आसा. उजवाडा तावन उजवाड तो उब जाता तशें देवा तावन देव उब जाला आनी तो जावन आसा आमचो समी जेजू क्रिस्त. तो सगळ्या रचनेचो रचणार. सर वस्तू ताच्या मारिफात रचन जाल्यात आनी अशें रचन जाल्ल्या सर वस्तूचो जीव ताचे तावन उब जाता आनी हो जीव सगळ्या मनशाकडे असो उजवाड जावंक पावता. देखून देवा आनी मनशा मदलो संबंद. देवान मनशांक रचला, जर तर त्या मनशान ह्या संवसारांत महिमेचें जिवीत जियेचें जाल्यार देवा तावन ताणें जीव जोडिचें आनी देवा तावन ताणें उजवाड जोडिचें. पूण देवान दिल्लो उजवाड, देवान दिल्लो जीव मनशान होगडायल्या वेळार देवच मनीस जाता. मनशाक परतून देवा थंय एकवटावच्या खातीर, देवा लागीं राजी करच्या खातीर. आनी आयच्या वांजेलांत आमकां वाचूंक मेळटा कोणें समया जेजूक ह्या संवसारांत जल्म घेतिल्लें, मनशापण घेतिल्लें, स्विकार केलें, तांकां ताणें देवाची भुरगीं जावचें हक्क दिलें. जो कोण समया जेजूक आपणाच्या जिवितांत स्वागत करता, आपल्या काळजांत जल्मोवंक ताका सोडटा, आपल्या कुटुंबांत आपल्या समाजेंत जियोंक ह्या जल्मोवंक सोडटा, तांकां समी जेजू देवाची भुरगीं जावचें हक्क दिता. देखून समया जेजू थंय आमकां मेळटा जीव, उजवाड, सत, कृपा, महिमा. आनी हे आमी नियाळ करता. देव आमच्या मदें आयलो आनी आमच्या मदें तो जियेलो. तो इम्मानुएल जालो. देव आमच्या मदें जालो. आमी देवा थंय एक जावच्या खातीर, अशें आमचें जिवीत उंच उबारच्या खातीर देव मनीस जालो. आमी देव सैमांत भागीदार जावच्या खातीर समया जेजू थंय आमकां एक भागी भरवोसो उदेता. आमी देवाच्या त्या देव सैमांत भागीदार जावयेत समया जेजू थंय एकवटून. दुसरें आयच्या वांजेलांत आमकां वाचूंक मेळटा जुवावन ताका साक्ष दिली. तो ह्या संवसारांत येता आसतना जुवावन समया जेजूक साक्ष दिली. हे वर्स, येमचें वर्स 2025 वर्स आमकां एक व्हरत्या म्हत्वाचें. कित्याक सगळी पवित्र सभा
समिया जेजूच्या जल्माचे जुबलेव आचरशिता 2025 हर एका 25 वर्सांक एक जुबलेव म्हण आमी घेतल्यार हे वर्स 2025 वर्स जेजू ह्या संवसाराक येवन 81st जुबली इयर जुबलेवाचो वर्स मातनी आमी SVD सभेचे याजक दैवीक लोरेन मंदिरान सेवा करता आमी SVD म्हळ्यार सोचिएतास वर्बी दिविनी सोचिएतास म्हळ्यार लाते भाशेंत सोसायटी वर्बी म्हळ्यार लाते भाशेंत शब्द म्हळ्यार वर्ड लोगोस देवाचो शब्द दिविनी म्हळ्यार दैवीक दैवीक शब्दाचो सभा ही घडलेली सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनान 1870 इसवेंत इन 1875 तो सांत जुहांवचें प्रवचन ह्या सांत जुहांवचें आदी वचन सुरवेर आसलें तें प्रोलॉग जुहांवच्या वांजेलान पयल्या वसरान पयल्या वडीर तावन 18वी वळ पर्यंत निरंतरी ताणें वाचली आनी ताच्या काळजांत हें देवाचें उतर जगोवन दवरता आसतना ताचे थावन भायर सरलें एक अपुर्ब्याचें मागणें आनी तें मागणें जावन आसा पातकाचो काळोख आनी बेविस्वासाचो अंधकार देवाच्या उतरां मुखार आनी देवाच्या प्रेरक आत्म्या मुखार नपयत जाय आनी समिया जेजूचे काळी समेस्त तांच्या काळजान वस्ती करी जाय हें एक मागणें सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनान निरंतरी सांगलें आनी तेन्ना ताका मेळ्ळो पवित्र आत्म्याचो संदेश ताणें दैवीक शब्दाचो मेळ घडी जाय तो जर्मनींत जल्मलो जर्मनींत असो एक मेळ घडी जाय आनी सगळ्या संवसारार सुवार्ता परगट करूंक एक मिशनरीची सभा एकवट ताणें करी जाय म्हणून आनी ताणें घडलेली सभा बेगीनच विस्तारली आज सगळ्या संवसारात 6000चे चड SVD याजक आनी रिलिजियस सुवार्ता परगट करन आसात आनी त्या द्वारे पातकाचो काळोख आनी बेविस्वासाचो अंधकार देवाच्या उतरांच्या आनी प्रेरक आत्म्याच्या त्या प्रकाशा मुखांत नपयस जाता आनी समिया जेजूचें भोव पवित्र काळीज समेस्त तांच्या काळजांनी वस्ती करता आनी ह्या जुबलेवाच्या वर्सा SVD सभेचोय जुबलेवाचें वर्स हें जावन आसा ह्या जुबलेवाच्या वर्सा आमचो तो विशय जावन आसा आमच्या ध्यानाचो सर्वांक सर सुवातेर क्रिस्ताच्या उजवाडाचे साक्षी आमी जावया सर्वांक सर सुवातेर आमी क्रिस्ताच्या उजवाडाचे साक्षी आमी जावया केदाळ आमी साक्षी जाता जेन्ना आमी समिया जेजूक आमच्या जिवितांत स्वागत करता आमी वाचलें आयच्या वांजेलांत तो आपल्या मदें आयलो जाल्यार आपल्याच लोकांनी ताका तिरस्कार केलो म्हणजे जुदेव लोकांनी जेजूक तिरस्कार केलो तरी कोणें ताका स्विकार केलें तांकां ताणें देवाची भुरगीं जावचें भाग ताणें फावो केलें म्हणजे समिया जेजूक आमी स्वागत करन ताका आमच्या जिवितांत स्विकार करतना आमी देवा बापाची भुरगीं आमी जाता आयच्या काळार क्रिस्तांव मदें 3 तरांचे क्रिस्तांव हांव पळयतां थोडे क्रिस्तांव खरे क्रिस्तांव हर एका आयतारा ते मिसाक वेतात म्हयन्याक एक फावटी 2 म्हयन्याक एक फावटी बरें कुमसार जातात आपल्या घरांत मागण्याचें जिवीत भावार्थाचें जिवीत जियेतात मात न्ही समुदायांत वाड्यांत फिरगजींत एक जावन सगळ्या पवित्र सभेंतय एक जावन क्रिस्ताच्या मिस्ती कुडीचे क्रियाळ सांदे जावन जे कितें सुवार्ता परगट करूंक आनी पवित्र सभा बांदून हाडूंक तांणी वावर करी तो वावर भोव अपुर्बेंती करनासतात दुसऱ्या तराचे क्रिस्तांव आसात ते दे आर टेम्पररी क्रिश्चन्स कोंय एक फावटी कोणाचें मरण जालें कोणाचें काजार आसा कसलो एक संभ्रम आसा ती थंयसर इगर्जेक येतात ह्या समुदायांत कुटुंबांत ती सांगाता मेळटात पूण तांचे जिवितांत न्ही जावन क्रिस्ताचो उजवाड येना क्रिस्ता तें देवा बापाचीं भुरगीं जावन जियेनात तिसरे तराचे क्रिस्तांव आमी पळयता ते भारीस विजमीत म्हणल्या बरें अजापानी म्हणल्या बरें खंय एक फावटी ते तांचें दर्शन दितात खंय एक फावटी ते आमच्या मुखार ते येतात नाताला फेस्तागी आनी खंयच्याय हेका निमाण्या शुक्रारागी ते त्या दाळा मात्र ते इगर्जेक येतात म्हळ्यार असले क्रिस्तांव जावन आसात दे आर सम कायंड ऑफ गिवींग सरप्रायज क्रिश्चन्स म्हणटात ती विजमीत तरान एक अजापा तरान खंय एक फावटी क्रिस्तांव ते जावन आसा असल्यांनी केवळ व्हडा दाबाजान तांणी संभ्रम करचो आनी फेस्तां करची आनी एकामेका नामान प्रणाम पाठोवचे ते ग्रिटिंग्स ऑनलायन थंय हांगासर धाडचें पूण तांचें जिवीत समिया थंय बदललें ना समी जेजू ह्या संवसाराक जल्माल्या वरवीं मनशाकुळा थंय वर्त प्रभाव आयला
आणि एक विशेष प्रभाव जावन आसा सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या जल्मात सगळी चरित्रास आमी 2 वांटे करून आमी ताचेर नदर घालता. दॅट इज BC आनी AD, क्रिस्त पूर्व आनी क्रिस्त शका. जेजू क्रिस्त थंय देवाचें वर्स आरंभ जाता. देखून आन्नो दोमिनी AD म्हळ्यार आन्नो दोमिनी देवाचेंच वर्स आरंभ जाता, देवाच्या कृपेचें वर्स आरंभ जाता ताचे थंय. ताचे पयलोसो काळ आमी म्हणटा बिफोर क्रायस्ट, क्रिस्त पूर्व, क्रिस्ताचे की पयलोसो काळ, क्रिस्ताच्या की उपरांतलो एक काळ आसा. ह्या दिसांनी दैविक रेतर मंदिरांत वस्तेचे रेतर जाता आसतना दोगा जाणांनी भोव अपुर्बेची साक्ष सांगा दिली. तांचो अनुभव तांणी सांगलो. म्हाका न्हू ते म्हज्या काळजांत जोश आसा. तांणी ते उतरां सयत एकलो डेनीस म्हणलो भाव हांगासर आयिल्लो. तो म्हणटा सबार फावटी हांगासर रेतरेक आयलो. तो म्हणटा पयले फावटी तो रेतर येता आसतना तो एक भारी व्हडलो बिझनेसमॅन, आतांय तो बिझनेसमॅन, जायते आस्त बदीक ताका आसा, तातूंच तो मेतेर जावन आसलो. पूण हांगासर ताणें रेतेर केल्लीच देवाच्या उतरांचो मोग ताका आयलो आनी देवाचे उतरां आयकून ताणें सुरू केली. परतून परतून ताणें रेतेर करून सुरू केलो आनी मात न्ही सदांय ताणें मागणें करून सुरू केलें. देवाचो अनुभव ताका जालो. ताचो क्रिस्तांव भावार्थ म्हळ्यार कितें म्हण तो जाणा जालो आनी तो म्हणटा काळोखांत थावन उजवाडाच्या जिविताक तो आयलो आनी केन्ना अवकाश मेळटलो ताका रेतेर करतलो. आनी तो म्हणटा ताच्या जिवितांत हांगासर एक पटी रेतेरीक आयिल्ल्या वेळार ताका एक व्हडलें एक उक्तावण करूंक आसलें ताच्या घराचें. ताका जायतीं घरां आसात. हे घराचें उक्तावणाक ताणें पयलेंच दुसऱ्या कडेन थावन जायतलो सोरो हाडून दवरलो. 3 कार्टन्स, एका कार्टनांत 12 बाटल्यो आसता तुमी जाणात, आनी 7 कार्टन म्हळ्यार तुमी चिंतयेन कितल्यो बाटल्यो सोरो ताणें घरांत हाडून दवरलो ताच्या खटल्या पोंदा. आनी त्या उक्तावणाक हांगासर रेतेर करता आसतना ताका असलो एक उजवाड मेळ्ळो गी आनी पवित्र आत्म्याचें प्रेरण मेळ्ळें गी. तो सोरो ताणें पिवोंकय नजो, हेरांक दिवंकय नजो आनी त्या सोरा वरवीं कोणाचें जिवीतच नाश जावन नजो. देखून हांगा तावनूच ताणें ताच्या नेव्यूक ताणें फोन करून सांगलें तो सोरो सगळो गटारांत वत म्हणून. त्या नेव्यून म्हणे आमी इकले आतां इल्ले पयशे करयेत, या आमी खंयच्या शॉपाक फाटीन दिवयेत, या कोण पियेता तांकां दिवयेत. म्हळ्यार हो म्हणालो ना, तो सोरो तूं गटाराक वत, कितले लाख रुपये जाल्यार व्हडणी गटाराक वत. अशें तो म्हणटा ताचें जिवीत बदल्लें. आनी ताचें जिवीत तो म्हणटा एकच हांव म्हजें बिझनेस बरें करूंक हांव गळशितां, या बरें रेतेर करूंक हांव गळशितां, या दान धर्म करूंक. जायत्या अनाथ भुरग्यांच्या शिकपा खातीर ताचें जिवीत ताणें समर्पण दिलां. ताच्या जिवितांत तो म्हणटा हांवें ती रेतेर करच्या पयलें म्हजें जिवीत BC बिफोर क्रायस्ट, हांव एक पटी हांगासर रेतेर केली, आतां म्हजें जिवीत AD आन्नो दोमिनी. आनी एक भयण हांगासर रेतेर करूंक आयिल्ली ती सिल्वी, ती तिचें जिवीत ती सांगता. ती परगांवांत आसली, थंयसर दुसऱ्याच गांवच्या एका दादल्या सांगात काज जावन थंयसर ती आसली. ती गांवाक येवंक आशा नासली, पूण दैवीक रेतेर मंदिरांत रेतेर जाता म्हणटा आसतना तिका एक आशा जाली. घरा कोणाच्या घरा वचनासतना हांगासरच रेतेरेक आयली आनी हांगासर रेतेर करता आसतना तिका भोगलें तिचें जिवीत तिणें अर्थभरीत करी जाय. तिजो एकलो भाव पाद्राप आसा, त्या पाद्रापाक तिणें फोन केलें. 12 वर्सां उपरांत फोन केलें. तेजे कडेन उलयता आसतना तो उत्तर भारतांत एका जाग्यार मिसांव वावर करना आसा आनी थंयसर दुर्बळ्या धाकट्यांक तो शिकयता आनी थंयसर समाज सेवा करता, तांच्या गरजांनी पावता, तांकां घर बांदून दिता आनी तांच्या सामाजीक उदरगते खातीर सांगात आस. क्रिस्त थंय तांकां दैवीक आशिर्वादान जोडच्या खातीर तो वावर नासा. आनी तिणें त्या याजकाक कुमोग करून सुरू केली. तिचे आसले आस्पदीक ताच्या सांगता वांटून घेवन जायत्या जाणांच्या शिकपाक, जायत्या जाणांच्या बरेपणाक, उदारपणान दान दिवंक तिणें सुरू केलें. आनी तिणें पळयत पुस्तक वाचून सोम्या थंय उजवाडाची जिणी तिणें जियोंक सुरू केलें. मोगाचें न्हू, देव मनीस जालो आनी आमच्या मदें जियेलो. सतान आनी कुरपेन भरलेली ताची महिमा आमी देखली. देवाच्या एकाच पुताक सहज जाल्ली ती महिमा. आज नाताला व्यस्त आमी आचरता. मोगाचें न्हू, स्वामी जेजू खरोच म्हजे थंय तुजे थंय तो जल्म घेवन दी. म्हजे थंय तुजे थंय खरेपणी तो इम्मानुएल देव आमच्या सांगाता जावं दी. आनी ताचे थंय सतान आनी कुरपेन भरलेली महिमा अनुभव करचें भाग म्हाका आनी तुका तें फावो जावं दी. देवाच्या एकाच पुताक सहज जाल्ली ती महिमा आमकां ती अनुभव जावं दी. ह्या संवसारांत महिमेचें जिवीत जिवन सासणाचें महिमेचें जिवीत आमचें तें जावं दी. आमेन. आतां आमी उबे रावया. आमचो भावार्थ एका निजा तेवा थंय आमी धैर्यान परगट करया. सतमंतान देवाक सरपदेदरा बापाक, सर्गा आनी प्रितिमेच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताचे एकल्याच पुताक, आमच्या सोम्याक जो पवित्र आत्म्यावरी गरबी संभवलो
अहंकार मर्येतावन जल्मलो पोंस पिलाताका ताणें कसले ताका कुर्सार चडलो तो मेलो आनी ताका निके पेलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सर्गार चडलो सर पदवीदारा देवा बापाच्या उजव्या बसला तेन्दान जिव्यांची मेल्ल्यांची झडती करूंक तो येतलो सतमंतां पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें बक्षणे कुडीचें जिवानपण सासणाचें जिवीत आमेन. आतां आमची सर भावार्थाची मागणी त्या सावा आमच्या काळजाचे अत्रेक सगळ्या मनशाकुळाच्यो गरजो देवा मुखार आमी दवरया. सर्गीच्या बापा पवित्र सभेची जतन घेवच्या आमच्या पापा साहेबाचेर गवळी बापांचेर येजाक धर्मीक भावा भयणीचेर तुजे कृपेची बेसांवां घाल. तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचा जल्माचो मोगाचो संदेश तांचे ताब्यान आसचे परजेक प्रसारूंक तांकां उर्बेर बर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राजकीय मुखेल्यांनी सरकारी हुद्द्यार आसलेल्यांनी द्वेष हागे रागाचे चिंताप सांडून मोगाच्या आनी भाव बांधवपणाच्या स्पिरितान तांचो अधिकार सर लोकांच्या बरेपणा खातीर गळसूंक तांची मनां उजवाडाय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या फिरगज कुटुंबाच्या सर सांद्यांनी बक्षण्याच्या स्पिरितान बरोवन माया मोगाची आनी एकवटाची कुटुंबां रुता करूंक हर एक सांद्यांक पवित्र आत्म्याचें प्रेरण दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. गर्दनाच्या गोट्यान जल्मलो तुजो पूत जेजू पाळ आमच्या फिरगजीच्या सोर भुरग्यांक आशिर्वादांनी भरूं तांणी मावल्या बरीत जिणयेंत वाडून तांच्या कुटुंबाक अलंकार जावंक तांकां तुज्या शुभाम देण्यांनी भर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या एकरिस्ताच्या मेजा बोवारी हजर जाल्ल्या आमकां तुज्या कृपेन भर. तशेंच सोर युवाजनाक पिडेस्त आनी उतर प्रायवंत भाऊ भयणीक आनी परगांवांत वावुरच्या सर्वांक बरे भलायकेन सांबाळ म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या खासगी वैयक्तीक गरजां बसत आमी व्हडा पातयेणेन मागया. भोव मंगळा सर्गींचे बापा नातालाचो संतोष नातालाचो संभ्रम आनी नातालांची कृपा तुवें आमकां दिल्या. सगळ्या मनशा कुळाकी ती हो कर. सगळ्या मनशा कुळा ती शांती समाधान रास करी शंकर. हर एक तरेची झुजां खडकाय मनस्ताप एकामेका नाश करचें सगळें मनशा कुळांतान पयस सरोन दी. भाव बांधवपणान देवाचीं भुरगीं कशीं एकामेकाच्या गरजांनी पावोन जियोंक आमकां फोव कर आनी आमची कुटुंबां सगळीं तुज्या भाग्यवंत कुटुंबां ती पवित्र भाग्यवंत आनी आशिर्वादीत कर. ह्या सगळ्या गरजांनी तूं आमकां पाव हें आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. गीत नंबर H36. भावार्थी सर मेळून संगीत हाडया कानीक मोगाची बाळका जेजू करिया अर्पी सगळी जिणी आमची दुर्बळ कावणे रासा निदो औंकवार मरये हुस्क्यारी बोडवे गायता ताचे भोंवती वियोलांनी विण्याद्वारी अर्पिया समर्पिया देणी जिणी आमची. भावा भयणीनो नातालाच्या संभ्रमार आमी बेटोनचें मिसाचें बलिदान आमच्या सर गरजा आनी त्या सवां सवें सर पदवीदार देव बापाक मानतात असलें जावं दी म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकरी महिमेक आमच्या नक्क्या पवित्रतेच्या आदाबाक सर्वेस्पर म्हणून घे. देवा आमच्या बापा ह्या बलिदानान तुजी भक्ती संपूर्णेन आमी करूंक पावता आनी ताचे वरवीं तुजें भक्षणें आमकां संपूर्णेन मेळटा देखून आयच्या दाबाजीक परबे दिसा ही बेटवणी आमच्या हातांत ती तूं मानून घे. तुझ्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवी आमेन.
सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उभारुया, आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. तुजो अनंत शब्द मनीस जालो आनी आमच्या गिन्यानाच्या किरकोळ दोळ्या मुखार तुज्या महिमेचो प्रकाश फांकलो. मनशा रुपान दिसत्या देवाक वळखोन आतां ना दिसत्या वस्तूंच्या मोगान पेटोवन वसो आमची काळजां. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी तुज्या सर्गींच्या सरदळबारां सांगती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povit, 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवा. सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय जय. सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर सगळी तुजी रचना तुका वाखणता. कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या समया वरवीं पवित्र आत्मेच्या सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपसता. उदेंती तावन अस्तेमते पर्यंत तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक खाशा पर्जा तूं जमयत आसाय. देखून बापा, खालतेपणी आमी हे मागणें करता. तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रग जावच्या तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो. तुका धीन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. म्हज्या समया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी खराराचें हें रगत. पातकांचें मगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समया म्हज्या देवा. भावार्थाचो घोट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा, आमचे सोडोणे पासो तुज्या पुतान सोंसलेल्या कश्टा मरणाचो, ताज्या अनंत बरीत पुनर्जिवानपणाचो आनी सरगार सडण्याचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी तो परत येतलो म्हणून ताजी वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगा जोडल्या, तेच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचे तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताच्या कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताज्या पवित्र आत्म्यान भर
आनी जेजू सवे एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेले सासणीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भगवंत अंकवार मरयेच्या तुज्या भगवंत धर्मदुतांच्या आनी वैभवी रक्तशक्तींच्या आनी समेस्त भक्तां सांगता तुवें वेंचून काडलेल्याच्या दायजांत आमकां वांटो मेळ्ळो ताचे विणवणेचो आधार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हणून आमी विश्वास करता. बापा, हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगत मेळ्ळी. तुजे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी थारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापाच्या आनी पिटर पावल आमच्या गवळी बापाच्या संगता पवित्र सभेच्या समेस्त गवळ्या आनी मनियारां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे संगती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुज्या पवित्र सभेक भावार्थांत आनी प्रतिमोगान तीर कर. तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कनवाळा बापा, संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भावा भयणीक आनी तुजे इश्टगतीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक मैपासान तुज्या राजान घे. थंय आमी तुजी महिमा भोगून ससनाक धादोशी जातल्या म्हूण आमकां भरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या समया वरवीं ताजे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं ह्या संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंधनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. जेजू ह्या संवसाराक आयलो आनी देवा बापाचें राज्य स्थापन करचे खातीर आमी भक्तीपणान देवाचें राज्य आमच्या मदें येवच्या खातीर मागया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सवस्काय दी. सर्गीचें भाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें भरवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय. कित्या रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्तांच्या सस्ता. समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ्ळी. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशेपरमाणे तांकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या जेजू बाळकाची शांती समाधान सदांकाल तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. माया मोग असो गुर्तू संतोषान आनंदान वांटून घेवया. शांती तुमकां, समाधान तुमकां. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या दैवीक जेवणाक आपण मेळिल्ले आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे बिरूंचे म्हाका फावना म्हणजे उतरांस म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवितां आमकां सांबाळू. आमेन. गीत नंबर गीत नंबर H6. तुझे पासो मुझे पासो तुझे पासो मुझे पासो आयला सोमी मुनी सावो
दैविक सुसंदेश हाड देवाक जावं बलिदान तुझे पासोन मुझे पासोन काळजांत आयल्या जेजू लागीं आमी उलोवया. मोगाळा जेजू, मोगळा जेजू, तूं खरोच देव जावन आसाय. खरोच देव जावन आसाय. म्हजे खातीर बाळोक जेजू जालोय. संगी बाळोक तूं जालोय. म्हज्या काळजांत तूं आयलोय. म्हज्या काळजांत तूं आयलोय. म्हज्या काळजांत सदांच तूं राव. काळजांत सदांच तूं राव. तूं प्रायन आनी जाणवयान वाडलोय. जाणवयान वाडलोय. तुज्या एकवटांत तुज्या एकवटांत हांवें वाडाशें कर. वाडाशें कर. सतान आनी महिमेन आनी महिमेन आनी तुज्या कुरपेन तुज्या कुरपेन हांवें वाडाशें कर. वाडाशें कर. म्हाका तुज्या बापाचो भुरगो कर. भुरगो कर. ह्या संवसारांत ह्या संवसारांत तुजें उजवाड तुजो उजवाड हांवें हेरांक दिशें कर. दिशें कर. अर्गां तुका जेजू. तुका जेजू. होगळाप तुका जेजू. तुका जेजू. जय जय तुका जेजू. जय तुका जेजू. हालेलुया. हालेलुया. होसाना. होसाना. हालेलुया. हालेलुया. प्रार्थोया. जेजूच्या आनी आमच्या भोवमोगाळ बापा, आयच्या दिसा जल्मल्लो आमचो सोडवणदार आमकां तुजीं भुरगीं करूंक आयला. तर संवसारांत आमच्या जिणयेंत अधीक आनी अधीक ताचो उपकार घेवन सर्गार तुज्या अमर जिवितांत आमकां सगळ्यांक वांटो दी. हे आमी मागता तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. भोवमोगाच्या न्हू दैवीक लोरेतीर मंदिराच्या सर यासकांच्या तर्फेन हांगासर वावुरच्या सर वावुराड्यांच्या तर्फेन स्वयंसेवकांच्या विनवणेच्या संध्यांच्या तशेंच दानी हितचिंतक पात्रोनाच्या तर्फेन तुमकां समेस्तांक संतोष भरीत नातालां फेस्त, खुशाल भरीत नातालां फेस्त आनी आशिर्वादाचें नातालां फेस्त मागता. हॅपी क्रिसमस टू यू ऑल. Blessed Christmas to you all. Merry Christmas to you all and a prosperous New Year 2025. मोगाचें न्हू भोव समृद्धीचें नवें वर्सी हांव मागतां. येवच्या शनिवाराच्या दिसा डिसेंबराच्या 20 आनी 8 तारखेर आमी विशेश तरान हांगासर एका दिसाची रेतेर करता. सकाळी 9 वरां तावन दनपारां 3 वरां पर्यंत मातनी नातालांचो संभ्रमी आमी करता. व्हड एक गर्दनाचो गोठो केला आनी भोव अपुरबायेची वय डेकोरेशन सयत केलां. हें सगळें पळोवंकी आनी हांगासर विशेश दैवीक अनुभव जोडूंकी हांगासर तुमकां समेस्तांक हांव मोगाचो स्वागत करता. आनी उडासतोरा 9व्या वर्सा जानेवारीच्या 5 तारखेर शनिवाराच्या दिसा ब्रदर प्रकाश डिसोजा बॉम्बे तावन हांगासर येतालो आनी एका दिसाचे रेतेर चलोन व्हरतालो. शनिवारा सकाळी 9 वरां तावन दनपारां 3 वरां पर्यंत कंडी जावन मोगाचें न्हू ही रेतेरी कंडी जावन सुकय नाकात. वसोन यात क्रिस्ताच्या शांतेन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गीत नंबर H40 H40. बेथलेमाचे गोरवा कावणे सर्वामी वसोया. बाळका जेजू कामी भक्तीन मना नमस्कार सर करूया. संतोषांचो संगत मेळोया. आंजा संगी गावुया. गोळ्यांचो नास नासोया. मैमाताची गाजोया. संतोषांचो संगत मेळोया. आंजा संगी गावुया. गोळ्यांचो नास नासोया. मैमाताची गाजोया. मोगाळ पुता सोवे हांव क्वार मोरी
आशीर्वाद दिव आमकां भगेवन क्रिस्ताचे कृपेन नेर आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.